भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जण एकल्यांक आयचो दीस आशिर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपेचो जावं दी. देव तुमच्या सोबे आसा. आज 230 दिसाची बासुणी पहिल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:18 इकडे पळया. तशेंच 22:18 अशें म्हणटा की दाविदा सांगता देव आसलो पळोवन सावळाक भिरांत दिसूंक सुरू जाली. आनी दाविदा सांगता हर एक देव पैण करतलो पळोवन दाविदान हाता गेली हर एक कामां आशिर्वादांनी भरतले. कित्याक म्हळ्यार देव दाविदा सांगता आसलो. हांगा म्हणटा की 12 ओळीन पळया साऊल दाविदा भियालो कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या सव्या आसलो आनी साऊलाक ताणें सांडलो. सर्वेस्पोर दाविदा सांगता आसलो आनी साऊलाक भिरांत तुटोवंक लागली. परतून पळया म्हज्या मगचे न्हू ओळी 14 म्हणटा तो आपल्या सर्व कामांनी सुफळ जातालो कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या सवे आसलो. सर कामान तो सुफळ जातालो. काल आशिर्वादा वयर म्हणलें आज परतून म्हणटा की देव आमच्या सवे आसा. त्या खातीर सांब पावल म्हणटा न्ही की रोमाकाराच्या पत्रांत 22:8 एक वळी कित्याक सगळो बायबल बासोणेचो बायबल. आज देवाची बासोणी तूं आयकत पाळताय जाल्यार देवाच्या बासोणीची तूं पातये ते वयस जाल्यार देवा सांगता चिपकोन रावते वयस जाल्यार तुजो दीस नंदन जातलो. तुवें हाता गेल्लें काम तें पोंता पावतलें. म्हज्या मगचे न्हू आज त्या खातीर हांगा म्हणटा की दाविदा सांगता देव आसल्या कारणातीर दाविदाच्या हर एक हाता गेल्ल्या कामां सुफळ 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 जाताली. त्या खातीर झुजेची जिवीत पळया सगळ्याच झुजेच्या पैण्याचेर देव आसल्या कारणा खातीर झुजे सुफळ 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 जावन एक कारबारी जालो. केदाळां वाचया बऱ्या रितीन बाहेट करून घ्या. झुजेची जिवीत उत्पत्ती पुस्तक झुजेची जिवीत आसा बऱ्या रितीन बाहेट करून घ्या. कित्याक म्हळ्यार आमी दिसपट्टे जिवितान जियेत आसतना झुजेची जिवीत दाविदाची जिवीत हे पर आमकां गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार नाजाल्यार आमी संवसार पळोवन तो तसो जाला हो असो जाला तो थंय पावलो हो हांगा पावलो. पळया झुजेची जिवितांत ती दाविदाची जिवितांत ती देव हर एक घडी तांचे सांगात आसलो. कित्याक ती देवा सांगात आसल्या कारणा खातीर दिसान दीस ती सुफळ जावन वाडत आशिर्वादांनी ती मुखार गेली. हे सकाळच्या वेळा म्हज्या मगाचे न्हू आज ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा हो आमचो आयचो दीस देव आमच्या सांगाता रावोंक जाय. देवा सांगात आमी चलोवंक जाय. आमी हाता गेल्लीं कामां
पोंता पावन आशिर्वादी जायची जाल्यार देव आमच्या सांगात रावंक जाय. त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी अर्घा दिवया आमी आमच्या बापाक सर्गीच्या, कित्याक आमच्या सांगात हर एक दीस आमकां राखून सांबाळन आमकां उदरगती पावयतलो आमचो देव जावन आसा. मोगाळा बापा, तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासता, कित्याक तूं बरो दयाळ काकुदा जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. सांडलारी कोणेय तूं आमकां सांडिनाय, कित्याक आमची नांवां जण एकल्यांची तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतायलाय. बापा, दीस आनी रात तूं आमचो मोग करनासाय. बापा, त्या वर्त्या तुज्या भासोवण्या खातीर आज तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटाव, दिनवासता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर आज एक घडी आयचे शिकोवण येता जाल्यार आमकां कळटा की माथेवा प्रमाणे शुभ वार्ता 27:21 एगडी वाचया. मॅथ्यू चॅप्टर 7:21 एगडी वाचया आमी. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गीच्या राजांत रिगसोना. परतून एगडी वाचया आमी. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गीच्या राजांत परतून रिगसोना. वाचया आमी एगडी बरं. म्हाका सोम्या सोम्या म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गीच्या राजांत रिगसोना. बापूर बायचे उतार म्हज्या मोगाचेर. आज हांव सोम्या सोम्या म्हणून उलो मार म्हज्या मोगाचेर. सकाळी सदां आमी एक दीस एक भयण म्हणटाली म्हाका, ब्रदर हांव सदां सकाळी मिसाव येता, घरांत मागणें करता, तुजे सकाळी मागणें आयकता, दनपारां मागणें आयकता, सांजेरी मागणें आयकता, रायज वीथ जीसस म्हणटा तेय आयकता. आनी जितले वर्ड ऑफ गॉड हांवें बरोवन दवरले 3 बूक म्हजे कडेन फुल्ल आसात. इतले सुमार 70 वर्ड ऑफ गॉड म्हजे जिबेर म्हाका उडा आसा. तितले बायट हांव म्हणटा. कसो बरो प्रॉब्लम्स कित्याक म्हणल्यार आमगेर एकलो आसा न्ही की तो दिसा उसांबळ जाता. हे कसो मातशें एक पटी तो वसूं दी, एक पटी तो वसूं दी, एक पटी वसूं दी. कित्याक म्हाका नाका तेवटें रावूं. आमी उलयनात ब्रदर. कित्याक म्हणल्यार ताणें इतले म्हज्या जिवितान कश्टी लागीं, इतले त्रास दी लागीं, 2 जाणां भुरग्यां वयर कडीचे जालां. म्हजो घाम रक्ता बरी हांवें गळयला, रक्ता बरी हांवें गळयला. ब्रदर, म्हज्या लायफांत तो व्यक्ती नाका. त्या व्यक्ती हांव कांटळटे आसा. केदाळे एक पटी घर सोडून वचून म्हण चिंता आसा. हांवें ताका पोरच्या दिसा झगडटाना सांगलें की पळय हांवें कितें तुका सांगता, एक तूं वच नाल्यार हांव येता. म्हज्या मोगाचेर हांगा ही भयण म्हणटा की सकाळी मिसाव येता, सकाळी हांव तुज्या मागणें आयकता, दनपारां दैवीक तेरसां दिमिगान 1 घंटो मागणें आयकता आनी मागणें करता, सांजेरी मागणें आयकता. 3 बूक हांवें देवाचें तर सगळें बरोवन दवरून सुमार 70 वयर देवाचें तर म्हजे जिबेर बायट आसा म्हूण एका आपल्याच सक्रामेंता बगसूंक जायनातले खंयचे आमचे मागणे. त्या जेजू म्हणटा की सोम्या सोम्या म्हण तूं म्हाका उलो मारशीत जाल्यार हांगा पळय म्हणटा की बापूर म्हाका सोम्या सोम्या म्हण उलो मारता तो हर एकलो सर्गीच्या राजा रिगो आसना. बगार जो कोण सर्गीच्या बापाची कुशी करता तो सर्गीच्या राजांत रिगतलो. सर्गीच्या तुज्या बापाची कुशी आज तुका आनी तुज्या घोवाक एक करिल्ले त्या देवान जावन आसा. तुजो घोव अस्कत जाला जावं फुरो, तुजो घोव बेबदो जाला जावं फुरो, तुजो घोव उसांबळी जावं फुरो, आज ते जिणये सांगात्याक घेवन वचचें म्हणून ही देवाची मांडावळ न्हय की 70 आनी 80 देवाचे वाचून वाचून बाहेर करण्यातल्या तक्षण नाही. सकाळी दनपारां सांजेर मागणें आयकल्या तक्षण नाही. म्हज्या मोगाचेर आज आमी देवा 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 सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता जाल्यार बापाची कुशी आमकां पाळूंक जायना. जायपटी जायते बापाच्या कुशेचे विरुद्ध आमी व्यते आसा. म्हळ्यार आमच्या कुशे खातीर, आमच्या फायद्या खातीर मात्र आमी देवाचें रिपीट करता जावं फुरो सकाळी दनपारां सांजेर मागणें आयकता जावं फुरो. आज देवाची खुशी कितें म्हणून आमी समजून घेतला. देवाची खुशी तुजो 30% आसलो, तुजो घोव आज 70% मागण्याची तूं भयण, तुवें 30% आसता त्या अस्कतकायेच्या घोवाक एक्सेप्ट करून मुखार व्हरचें ही देवाची मांडावळ जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमकां देवाची उतर परतून म्हणटा पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 7:24 माथ्या प्रमाणे शुभ वार्ता 27:26 पळय इकडे वाचया आमी. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर खडपार बांदलेल्या एका बुद्धवान मनशा बरी. परतून म्हणटा पळया. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां, परतून ही म्हजी उतरां खाली बाहेर केला पावना, खाली उसार तेला वरा पावना, खाली बरोवन दवरला पावना. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता फर्स्ट आयकता, दुसरे पाळटा. जो कोणी उतरां पाळटा पळय हांगा म्हणटा की तो आपले घर खडपार बांदल्या बरी. आयकतलो आनी पाळटालो. आनी तुमकां घडीच सांगता, सुमार एक 8 वर्सां पयलीं हांवें पळयल्लें. हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर आमच्या हांव
हांगा ताबोर आश्रम आमचे डिवायन रिट्रीट सेंटर आसा थंय पयलीं हांव कावन्सिलिंगाक वेतालो आनी बसतलो आनी शिकोवणे वेतालो म्हणजे मग न्हू हांवें पळयलें एका भयणीची जिबी आनी ही भयण म्हणा लागली की ब्रदर हांव हांगा केदाळे 3 म्हयने फुडें रितीर येता म्हजो घोव जायतो पियेता जायतो उसांबोळी आनी इतलो म्हाका कश्ट दिता की ब्रदर सोसूंक जायना कितले फुडें आमकां घरांत व्हरून भायर घाला ताणें जाल्यार एक म्हाका कळीत आसा की म्हजो साक्रामेंत तो कितलो उसांबोळी जावं दी कितलो पाडारी जावं दी कितलो नाकारी जावं दी तो म्हजो साक्रामेंत जावन आसा ब्रदर हांव इतलें मागणें करता म्हाका एक होप आसा की म्हजो घोव फाटी येता ती लास्ट म्हणाली ब्रदर म्हज्या तकले हात लावन पळय ब्रदर प्लीज हात लाय आनी पळयता ती येदी व्हडली तकली मुळा आन गेला येदो व्हडलो खड्डो घाय पडला आनी ती म्हणा लागली ब्रदर हे म्हज्या घोवान मारले बट ब्रदर म्हाका तेजेर बेजार ना एकच हांव रितीर येयला ताचे ती शिरा पोवंक न्हय ताच्या खातीर दुकां गळोवंक न्हय ताजो आत्मो सालवार जायचे हर एक शुक्रान उपास करता हर एक दीस हांव दिमेर पडोन मागता आमचे मागणे मेळच्या पयलींच म्हणजे ही म्हणटाली की हर एक दीस बायबल काडून म्हणटा मागता कित्याक म्हळ्यार म्हज्या घोवाचो आत्मो सालवार जायचे तो कितलेंय करूं दी कितले घरांत भायर गेला लोटून भायर गेला ताणें म्हणलें म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक म्हणलां की ह्या घरांत राववा नाका हांव एकच सांगलें की जेन्ना मातशें तूं परिवर्तन जायनय जेन्ना मातशें तूं सुमें वळखून घेनय तितून पर्यंत जितले मार म्हाका मार जितले म्हाका कश्टी कितले म्हज्या भुरग्यांक कश्टी आमी हे घर सोड तुजें हांव आमी मेकळी जावचें ना म्हज्या मगाच्यान त्या देवाची उतर म्हणटा पळया देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खाडपार बांदल्या एका बुदवंत मनशा बरी आमी खाडपार बांदल्या एका बुदवंत मनशा बरी आसूंक जाय रेवेन बांदले घर हेड्ड्या मनशा बरी आमी जिवंक नजो म्हज्या मगाच्यान कित्याक आज देवाची उतर आमकां पूर्ण रितीन सांगता की एका बुदवंत मनशा बरी जी सर्गीच्या जोडी जाला सासणीची बी जोडी जाला आमी देवाची उतर आयकचे देवाचे कायदे आमी पाळूंक जाय म्हज्या मगाच्यान न्हय की देवाचे उतर देवाचे उतर एक सांगता आनी आमी करचे आनीक आसूंक नजो कित्याक देवाचे उतर लेफ्ट आमी चलच्या रायटाक वेते आसा आनी म्हणल्यार देवा म्हज्या मागणें कितें आयकने म्हाका कितें तुवें फसयलें म्हाका कितें हे प्रॉब्लम्स कितें हांव कश्टान आसा कितें हांव दुकान आसा देवाचे उतार कितें म्हणटा आयक 10 उपादेश तुका देवान दिला ते 10 उपादेश कितें म्हणटा तें आयक त्या खातीर दनपाराच्या वेळार हर एक आसा मोटवी रितीर आसा ह्या मोटव्या रितीन भाग्य म्हज्या मगाच्यान तेन्ना थोडो नियाळ मोठो नियाळ कर ह्या आदवेंताचे तयार आसता आसतना आज म्हज्या मगाच्यान सोम्या म्हणून आमच्या गरजेक आमी उलो मारता जावं पयले देवाची खुशी घे आज जावं फुरो म्हज्या मगाच्यान रात सकाळी मागणें आयकून दनपारां मागणें आयकून सांजेर मागणें आयकून जर म्हज्या कुटुंबाच्या एका सांद्याले दुस्मान काय दवर आज बक्षीन आसतना तोंड काळें करून रावता जाल्यार म्हज्या सोम्या म्हणल्या म्हज्या मागण्यांक प्रतिफळ लाभता गे म्हज्या मगाच्यान हांव सकाळी दनपारां मागणें आयकून आज हेरांक केंटा हेरांक सकयल घालता हेरांक आड पांय दिवन हेरांचे जिवीत पाड करता जाल्यार म्हज्या सोम्या म्हणल्या मागण्या अर्थ आसा गे एक घडी आज नियाळया आनी आयचो दीस म्हज्या मगाच्यान आमी परिवर्तन जावया नव्या जिविताक येवया ह्या आदवेंतांत एक आमकां अवकाश आसा बरो कुमसाराक आनी आमचें जिवीत बदलूं तशें आज सोम्या म्हणल्या म्हज्या मागण्यांक सोम्यान म्हजें मागणें आयकचें जाल्यार त्या सोम्याचें उतर आयकुया त्या उतरा प्रमाणे आमी जियोवया एक घडी म्हज्या मगाच्यान आमचे दोळे धांपया आमी सोम्या अर्घ दिव्या गायनाद्वारे आनी तशेंच हांगा आसली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Soglo Jesu समर्पिता कुशीन सरा उपसिता सदा स्मोकर ताचेर पातीर ताचे सया जियेता Soglo Jesu समर्पिता कुशीन सरा उपसिता सदा स्मोकर ताचेर पातीर ताचे सया जियेता सर्व सावदिता सर्व
सोम्या म्हाका सर्व सांदिता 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 सगळंच म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता. लॉर्ड हांव रिमा बॉम्बेतावन फाटल्या दिसांनी म्हज्या पतीक हार्टान प्रॉब्लम जाल्लें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांव तें मागोन आशिल्लीं आनी आतां ताची भलायकी बरी आसा. देवाक जावं अर्गान. थँक्यू जिजस. हालेलुया. म्हजें नांव राजन कॉड्रस. हांव शारजांत काम करनासा. हांव लास्ट टायम गांवांक आयले तदाळा स्कुटरान भायर वताना म्हजें वॉलेट भायर पडलें आनी त्या वॉलेटान म्हजें पुरा आंगाचें दुबयचें ड्रायवींग लायसन्स, इंडियाचें ड्रायवींग लायसन्स, म्हजें आयडेंटिटी कार्ड, म्हजें कामाचें कार्ड तें पुरा आसलें. म्हाका पाटी येवंक गरज आसली, पुरा डॉक्युमेंट्स तांतूं आसली आनी तांतूं म्हजे खंयचेय कॉन्टॅक्ट नंबर नासले त्या वॉलेटान. तशें हांव मस्त सोदलें पूण मेळ्ळेंच ना आनी म्हाका पाटी वचूंक एक 4-5 दीस मात्र टायम आसलें पाटी हांगा शारजा येवंक. सो हांव मस्त टेन्शनार आसलो आनी पुरा डॉक्युमेंटाक रिएप्लाय करूंक गरज आसलें. ताका म्हजे भयणीन ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन धाडलें आनी तांणी सगळ्यांनी मागूंक स्टार्ट केलें. अजाप म्हणल्यार बरी हांवें वेच्या एक 2 दिसां पयले एका मनशान कॉल करून विचारलें की ताजे कडेन एक वॉलेट आसा तें म्हजें घे म्हणून. हांव ताका विचारलें तुका कशें म्हजे नंबर कशें मेळ्ळे म्हणून. तो म्हणलो तांतूं वॉलेटान तो एक सुपर मार्केटीचें बिल आसलें. ताणें वचून ते सुपर मार्केटीन दिसान रिक्वेस्ट करून म्हजे मोबायल नंबर काडून म्हाका कॉल करून ते म्हाका पाटी पावयत केलें. एक व्हडलो अजाप कित्याक म्हणल्यार म्हाका तें पाटी मेळची एक अशें भरोसोच नासलें कोण मनी पाटी दितली आनी कित्याक म्हणल्यार तांचो नंबर म्हजे कांय कॉन्टॅक्ट डिटेल्स नासले. सो एक अजाप असो. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम म्हजे खातीर मागिल्ल्या खातीर आनी प्रेज द लॉर्ड. देवान जे मागणी आयकून म्हाका पाटी हे मेळचे बरें केलें. थँक्यू जिजस. 5 भासोनी आमी जाणीक उसारया आनी 2 टेस्टिमनी हांगा आसले आमी आयकुया. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगडता, भगवल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय येता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव जेस्ती सिक्वेरा मंगळूरतावन म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक कोविडाच्या वेळार खाम गेल्लें आनी इतर वैयक्तीक कारणांक लागून तो आमाल पियोवण्यार बली जावन मरणाच्या तणी पर्यंत पावुल्लो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक ताचे पासून मागूंक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी मागता म्हूण बसवून वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच म्हूण तेल्यां. म्हज्या पुतान आतां आमाल पियोवचें पुर्तें सोडून 1.5 वर्स उतरलें. हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक ह्या पासून उपकार बावुरतां आनी देन्या देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. Praise the Lord. I want to give a testimony of my daughter. She was not conceiving for 2 years. I am talking from Mumbai. My name is Diana. And now
she is having a baby boy. I repeated the word of God. Brother Prakash gave me Psalm 113 verse 9, and it really was a gift from God, which I continuously repeated me and my family members. I want to praise and thank the Lord for doing such a wondrous miracle in our life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. एक घडी आमचे दोळे धांपया म्हज्या मगाच्यो आमच्या गरजेक जायते फुडें सुमया म्हणला जावं फुरो आमी ताच्या वाटेन ताचें उतर आमी खान दिनासतना ताचे वाटे चलनासतना विंगडच वाट आमी धरला जावं फुरो एक घडी आज माग्या सुमया आज ब्रेस्तराच्या दिसा म्हजें काळीज म्हजें मन परिवर्तन कर एक नवें जिवीत आज म्हाका आपणे दी सुमया वायट तर म्हाका मेकळें कर सुमया जायत्या बोटी हांव वायटाक सांडून बरें जिवीत जी म्हणून हांव आज प्रयत्न करनासा जाल्यार तांतूस हांव फसोन आसा जेजू म्हजी काकूट कर म्हजें दायद कर एक नवें जिवीत म्हाका प्राप्त कर म्हणून आज हांव तुजेले परत मागता माग्या म्हज्या मोगाचें न्हू आयचे दिसा मोगाळा बापा आज आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता हांगा सगळ्या पिडे सांग आशिर्वादीत कर तांची पिडा तांचे दूख तांचे कश्ट आज तुमी कितें तांचे गाय पेकाना कोणाचें ऑपरेशन आसा आज कश्टान आसा दुखान आसा जेजू आज तुका उलो मानस तुज्या भुरग्यांचे दायद कय सोम्या आज मागता कोणें कार्य हातान घेतला झगडे जावन आसा मिसअंडरस्टँडींग अडकळे जावन आसा थंय तूं राव सोम्या काना शहराच्या लग्नाक तूं उबें रावलें तशेंच ह्या डिसेंबरांत जानेवारींत जायते कार्य आसा हर एक कार्याच्या वेळार तुका आमी इनवायट करता उलो मारता सोम्या तूं येवन उण्या पडले दिसवत भरतीकन दीस सोम्या मागता सोम्या आज हॉस्पिटलां वळवळतल्या आमच्या भाव भयणीचेर दया खंय काकूत कर सोम्या तांच्या मदीं उबें राव तांची दुखां पुसून काड तांचे कश्ट हळू कर मागता सोम्या आज गरजेंत आसल्या तुज्या भुरग्यांचेर नदर लाय कश्ट जाल्यार तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव सगळ्या वायटा विघ्नांतावन अनवरतावन सगळ्या बंदडा बंदकणितावन तुज्या भुरग्यांक सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता दीस समसो आयचो आशिर्वादाचो कर सोम्या आमच्या सांगात राव सोम्या आमच्या सांगात आज तुजी दैवी कृपा देवय सोम्या तुज्या सांगात चलोवंक आमकां आदार दी बळ दी सकत लाभय म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें आज 12:30 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत विनवण्या खातीर भायर दवरतले आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें हांव कावन्सिलिंगा बसून आसतलो तशेंच म्हज्या मोगाचें 6:30 सवाय 9 वरां पर्यंत सगळ्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक विशेष मांडवळ विशेष आराधन आयचे भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश हांव फादर सबेस्टीन इतर ह्या जगत्या स्वतार आसतले 6:30 वरां 7 मीस 7 थावन सवाय 9 वरां ही मांडवळ आसतली तशेंच पिडेस्तांक ओपन ग्रावंड आउटरीच जावन आसा हे आद्वेंताची एका दिसाची मोठवी रितीर त्या खातीर ग्रावंडात आसल्या कारणान पिडेस्तां तुमकां येवयेत आनी तशें कश्ट जाल्यांक आनी जण एकल्या गरजेवंता खातीर गरजेवंता की येया आनी सोम्याची दैवी सकत तुमी अनुभव करा डिसेंबरच्या 9 आनी 10 तारखेर एक विशेष मांडवळ जावन आसा तुमी एकदम अशें कळीत आसा सिंधुदुर्ग डायस मालवण म्हणल्यार सुवातेर रोजरी चर्च एकदम अशें लिफलेटां आनी तुमकां प्रोमो मेळ्ळा जावं फुरो येया व्हड संख्येन गोवा सिंधुदुर्ग आनी जायते सुवातेर तुमकां लागीं आसा जाल्यार ह्या 2 दिसाचें कन्वेन्शनां चुकाय नाकात हे वर्ते कन्वेन्शन आद्वेंताची मोठवे 2 दिसाचें कन्वेन्शन मोठवे 2 दिसाचे रितीरेंत ओपन आउटरीच म्हज्या मोगाचें सांगा एकामेका पिडेस्तां आनी भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष मागणे आसतले आनी गरजेवंत विशेष मागणे आसतले सकाळी अर्गावाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन हे देवळ सांगा आनी येया व्हड संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत आमी जण एकले अनुभव करया डिसेंबरच्या 11 तारखेर सेंट एंटनी चर्च मलाड मालवणी मुंबई 7:30 थावन 9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश या व्हडा संख्यान ह्या आद्वेंताच्या मोठव्या आराधनांत भाग घेवन आज बऱ्या कुमसार तयार जावन आमी जेजूक आमच्या काळजांत स्वागत करूंक आमी जण एकले आयती रावया म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरा आमचे इंस्टाग्राम पेज आसा आनी तशें यूट्यूब चॅनल आमचे व्हिडिओ आसा एरायज विथ जिजस म्हणले आमचे एक मागणें आसा युथां खातीर स्पेशली दायकान एकामेका धाडा दनपाराच्या मोठव्या रितीन जण एकले भाग घेया आनी प्रत्येक लिंक तुमकां मेळ्ळा धडा ना जाल्यार यूट्यूबार सबस्क्रायब करा तुमच्या भुरग्यांक सांगा सबस्क्रायब करा सबस्क्रायब केल्या द्वारे तुमकां व्हिडिओ वेग घेवन पावतलो आमच्या चॅनलार आमी येदोळ पर्यंत मॉनिटायझर करूंक ना म्हळ्यार आमचें चॅनल ॲड घालनासतना आमचें चॅनल अशेंच आमी सोडला कित्याक म्हळ्यार डायरेक्टली देवाचे उतार
तुमकां मेळो न्ही म्हणून त्या खातीर सबस्क्रायब करा. तुमकां वेगळीचे म्हणटा सकाळी वेगळी व्हिडिओ तुमच्या हाताक तुमकां मेळटलो. तसो देव तुमकां आशिर्वादांनी बेस्तांवांनी कृपेनी भरूं दी. आनी सगळ्या मांडावळ्या खातीर तुमी आमच्या खातीर मागा. प्रत्येक तरान मालवणचे 2 दिसाचे कन्वेन्शन, तशेंच डिसेंबर 11 तारखेर सेंट अँटोनी चर्च तांची रिट्रीट दोनी हेच्या खातीर विशेष मागा. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव बॉम्बेतावन उलयतां. म्हजें नांव ट्रिजा. हांव 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयली टेस्टमनी कितें म्हणल्यार म्हजे पांयाच्यो गांठी दुखताल्यो आनीक पांय सुचताले. आतां ते बरे आसात. आनी दुसरें म्हज्या फ्रेंडाच्या बोटाक एक सांकळा भशेन कितें गाडशी येताली. ताणें ऑपरेशन केलें आनी थोड्या तेंपान मागीर परतेन येताली. देखून डॉक्टरान सांगलें ताका आनी मुखार टेस्ट करूंक जाय म्हणून. ताणें टेस्ट केलें आनी रिपोर्ट बरो आयलो, कांय ना म्हणून सांगलें. आनी तिसरी कितें म्हणल्यार म्हजे भयणीचे दुयेंसो प्रेशर हाय जाल्लो. ते ICUंत हाडलें 2 म्हयने आनी ताच्या ब्रेनाचें सिजरींग जालें. आतां तें बरें आसा. हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचो उपकार बाळगता आमच्या सांगाता मागल्या खातीर. आनी एक धन्य जेजूचो चड आनी चड उपकार बाळगता. थँक्यू जेजस, प्रेज जेजस, लव यू जेजस. आमेन. हांव उडपीतल्यान उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. म्हजें काम म्हाका फाटीं मेळोवन दी म्हणून ब्रदर प्रकाशान म्हाका 3 बायबल वर्स दिले. हांवें ते सदांच रिपीट केले आनी म्हाका आज एक बऱ्या कंपनींत काम लागून जालां. हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ब्रदर प्रकाशाच्या सगळ्या टिमाक हांव धन्यवाद पाठयतां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोवाथान उलयतां. हांव म्हजी एक टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. फाटले 3 म्हयने सुमार म्हाका मंथली पिरियड्स जावपाचें बंद जाल्लें. हांव डॉक्टरा लागीं गेलें. डॉक्टरान सांगलें PCOD प्रॉब्लम म्हणून. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हाजी मामी डेली रिपीट करीत आसली आनी तशेंच आमी डेली 3 ते 4 वरांच्या रितीरान मागत आसतालीं. आनी कांय दिसांनी म्हाका विदावट एनी पेन पिरियड्स जाले. म्हाका गूण केल्ल्या पासत हांव सोम्या जेजूक आर्गां दितां. तशेंच म्हाजे पासत मागलेल्या खातीर हांव ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक थँक्यू म्हणटा. गॉड ब्लेस यू ब्रदर प्रकाश एंड युअर एंटायर टीम. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. थँक्यू मदर मॅरी. हालेलुया, हालेलुया. हांव क्लेमेंट फर्नांडीस वाकोला रावतां. हांव म्हाजी साक्ष दितां की हांवें ब्रदर प्रकाश कडेन कावन्सिलींग केलें आनी ताचें मागणें हांव आयकत रावलो. आज म्हाका 20-25 दीस जाले मागणें आयकतां. म्हाज्या टॉपरान आनी पेंगटाक जी दूख आसली ती उणी जाली आनी हांव फायनान्शियल प्रॉब्लेम मदीं आसलेलो. व्हड म्हजेर आकांत आसलो. त्या आकांतासून म्हाका सोल्युशन मेळोंक देवान बळ दिलें आनी म्हाका फायनान्शियल प्रॉब्लेम पासून सोडूंक देवान सुरू केलें. देखून देवाक, बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक हांव आर्गां आनी वाखाणनी थँक्यू म्हणटा. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी ताचे टिमीक हांव थँक्यू म्हणटा आनी ताचो हो वावर देवाची पुत्राची परगोटणी बरे भाशेन जावंक आनी सदांच देवाच्या मोगान आमकां बरोवंक हांव देवा लागीं मागतां. आमेन.